बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कोरिंथीयांचें दुसरें पत्र अवस्वर 5:17 वोळ 2 Corinthians 5:17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. वैमगचनो देव आमकां नवी रचना करता, पोरणे सक्कड तो काडटा. तर ताका नव्यान आमी आराधन करया. दिमी गेल्या गावया आमी भजन C4 पेज 87. ए सुम्या ए धन्या तुझ्या मंदिरांत रावूंक आवाज येता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात जीवन सरूका वाशेता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात जीवन सरूका वाशेता. जीवन सरूका आशेता. आशेता वाशेता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. वै सौम्याच्या मंदिरांत आमी रावया, ताच्या सरपणांत आमी रावया. तो आमकां नवी रचना करता, पोरणे सक्कड तो काडता आनी ताचे सुवें जियोंक एक व्हड आसूंक आमकां फावो करता. ताका आराधन करया, मान करया, ताचे समोर आमी येवया. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात काळीज मुझे तुका भेटयता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात काळीज मुझे तुका भेटयता. काळीज मुझे तुका भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. वै आशा आमची जावं, सुम्या सुवें सदांच सारशी, सुम्याच्या मोगांत रावची, ताचे उतर आयकूंची नियाळूंची आनी ताच्या सरपणांत आमी एक नवी व्यक्ती जावची. पोरणे सक्कड साडून नवे साव सुमी आमकां दितना ती घेवची. ताका आराधन करया, मान करया, ताचे समोर आमी रावया. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात उतर तुझे हांव आयकता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात उतर तुझे हांव आयकता. उतर तुझे हांव आयकता. आयकता हांव आयकता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सौम्या ये धन्या
तुझ्या मंदिराची आशेता. वैसम्याच्या मंदिरान ताच्या हजरपणांत रावची आमची आशा. आज आमी मरी मगदलाची मरी हिची परब आचरण करता. एक पातकी स्त्री जावन आसली ती. तिचे सगळे 7 देवसार आसले म्हणटात. 7 महापातकाची मुळां पूण जेजून तिका नवी केली. एक नवी रचना केली आनी आपल्या पुनर्जीवनपणाक पयली साक्षी तिका केली. तिका एक आपोस्तोल केली जेजून. तिका आमी म्हणटा आपोस्तोलांची आपोस्तोल म्हणून. पळया तुमी कितें करता. आमचें जिवीत ताका दिता आसतना भेटयता आसतना ताच्या मोगांत हजरपणांत आमी रावतना आमकां मरी मगदलेना बरी नवी करता, नवी रचना. आनी सुम्यान आमचें थंय तशें केलां. तो करूनच आसा. ताच्या सुम्याक आमी अर्गां दिवया. ताची स्तुती करया. गावून आमी गीत B10 पेज 39. जेजून आमकां सुटका दिल्या. जेजून आमकां बचाव केला. जेजून आमकां जिवीत दिला आनी सगळें तोने केलां. तर ताची स्तुती करून संतोशान आमी गावया. जेजून आमकां सुटका दिल्या. आज जेजून आमकां सुटका दिल्या. जेजून आमकां सुटका दिल्या. आज जेजून आमकां सुटका दिल्या. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया गावून संतोषान तळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हल्लेलुया आमेन. हल्लेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. कळी बिडून निरंतरी जेजू ताणें कितें केलां तें आज नियाळ उडासाकान आमी स्तुती करी. जेजून आमकां बचाव केला. आज जेजून आमकां बचाव केला. जेजून आमकां बचाव केला. ओय जेजून. जेजून आमकां बचाव केला. हालेलुया. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. जेजून जिवीत दिला. एक नवें जिवीत तोच आमकां दिता. नवी रचना तोच आमकां करता. निरंतरी ताची स्तुती करया. जेजून आमकां जिवीत दिला. आज जेजून आमकां जिवीत दिला. जेजून आमकां जिवीत दिला. ओय जेजू. जेजून आमकां जिवीत दिला. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हल्लेलुया गावून संतोषान तळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. हालेलुया आमेन. हालेलुया. निरंतरी जेजू जे कितें ताणें आमचें थंय केलां आज नियाळून. मरी मगदलेना थंय तिचे 7 देवसार धांवडायलो. तिका एक आपोस्तोल शीस केलो. नवी रचना केल्लो आमकां.
जैत दिल्लो तुमी आमकां इजत दिवचो तो ताचें जैत आमी नियाळून आज त्या जैताक आमी वाखानी नांव हाडया ताची स्तुती करया जेसून आमकां जैत लाभयला आज जेसून आमकां जैत लाभयला जेजून आमकां जैतला बैला ओय जेसू जेजून आमकां जैतला बैला हालेलुया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेट जेसूक आमी महिमा दिवया हल्लेलुया गाऊन संतोषान तळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हल्लेलुया हालेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हालेलुया जेसू हालेलुया आमेन हल्लेलुया ओय जेसू हल्लेलुया आमेन हालेलुया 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 जेसू अर्गान तुका भोगलाम तुका महिमा आणि स्तुती वंदन हरसिल्लो तू जावं तुझें नांव सदैव जावं तुवें आमकां बचाव केलाय जिवीत दिलाय आमकां जैत लाभयलाय नवी रचना तूं करताय आमकां नव्यान रक्षण करून आसाय आमची मोना आमची काळजां आमचें जिवीत बरी मगदलना बरी आमकां तुजी पाटलावदना तुजे शेस आमकां करताय तुझ्या कृपेन भरताय हालेलुया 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 We thank you, we praise you, we glorify you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oy magal bhavano ani bhaino sumi amka sadans novi rasna karna sad porne tein gele Jesu tein chiyetल्यां सगळे नवे जाला आनी आज आमी स्मरण करची वा आमी पेस्त आचरण करची परब आचरण करची मरी मगदलेनाची तिच्या जिवितांत सुमयान अशें केलें 7 दिवसार धांवडायले तिका शीस आपोस्तोल जेजून केली पूण तिणें कितें केलें ती 7 महापदकाची मुळां जेजून ताच्या कृपेन काडता आसतना तिणें जेजूक पुरतो सहकार दिलो आनी आमी इवांजलान पवित्र पुस्तकान वाचता तिचे विशयान म्हणटात मरी मगदलाची मरी बेथानियांत आशिल्ल्या त्या मार्था आनी लाजरसाची भयण म्हणून सांगतात तर तशें म्हळ्यार जर तर ती मरी मार्था आनी लाजरसची भयण जाली जाल्यार आमी जाणा ती मरी जेजूच्या पांयां तळा बसली आनी बसून जेजूचें उतर तिणें आयकलें आनी नियाळ्ळें आनी जेजून म्हळें तिणें बरो वांटो वेंचून काडला ती सदांच देवाचें उतर नियाळटली आनी जेजू सवेंस ती आसताली रावताली आनी उपरांत पवित्र पुस्तकांत आनी एक विशय तिचे विशयान आमकां वाचूंक मेळटा तिणें जेजूचे पांय तिणें मागले एक पातकी स्त्री थंयसर परत पोटी आमी पळयता मगदलाची मरी जेजूचे पांय मागता तितलो विशेष मोग जेजूचो करता आनी उपरांत तेच मरी तिचे थंय आसली 7 महापदकाची मुळां जेजून ताची कृपा दिल्ली आनी आतां ती मुखार कितें करता आमी परत पळयता निमाणें जेजू कुर्सार कळटा आसतना हेरांनी सगळ्यांनी ताका सांडलें जावं पुरो सक्कळ शिसांनी वा जायत्या जाणांनी पूण मोरये सुवें मगदलाची मोरी त्या कुर्साच्या मुळांत उबी आसा जेजूच्या कुर्सा मुळांत तितलो विशेष मोग दिसो तितलो सहकार तिणें दिलो जेजू सुवें रावचो तिचो निशेव तिचो मोग पळोवन 7 दिवसार तिचे तावन खान तिका शीस आनी आपोस्तोलांची आपोस्तोल जेजून केली आज आमी जेजूचो मोग केलो जाल्यार जेजूच्या हजरपणांत आमी रावल्यार तशें उतर आमी नियाळून तें आमी पाळल्यार जेजूच्या पांयां तळा आमी बसल्यार ताच्या मोगान आमी आसोन मुखार सरल्यार एका उतरान आमी सांगीत ताका जेजूक चिटकोन रावल्यार जेजू आमचें थंय अशें करता आमकां एक नवी रचना करता
आमी आसल्या परिस्थितींत उरना. आमचें तें कितें आसा उणें पण अस्कत काय सगळी जेजू करता, पिडाशिडाय करता, बंदडी करता. आनी आमकां जशें आज हेच्या वांजलांत आमी आयकता, मोरी जेजू सरल्या उपरांत फोंडासर शिंवेता, जेजूक सोदून तिचें मौन काळी जेजूकूच सोदतालें, जेजूचेरच आसलें. तर आमी तशें केलें, जेजूचेर आमचें मौन काळीज दवरलें आनी ह्या त्या आमी मुखार गेल्या. ताची कृपा घेवन ताका साकार दिवन आमी जियेल्या. तर आमकां जेजू नवी रचना करता. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. ही आमची आशा जावं आज, ही आमचें मागणें जावं. मागदलाच्या मरये बरी जेजूक वळखुची, जेजू सवें रावची, ताच्या मोगान आसची आनी एक नवी रचना जावची. कवया आमी गीत समर्पण करन आमकांच ही 18 पेज 118. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावा जाय, म्हज्या देवाक हांवें पळय जाय. एकच एक आशा म्हजी, ताचे सवें हांवें आसा जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एकच एक आशा म्हजी, ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. एकच एक आशा म्हजी, ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एकच एक आशा म्हजी, ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. एकच एक आशा म्हजी, ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. वयचे सुख आमी पळोवया, ताचेर आमची दिश्ट गेल्या. बरी मगदलेना बरी आसता आमी चिडकोन रावया. तो सगळें करता, तशा कृपेन तो आमकां नवीं करता. आमचें तें आसा कितें, ताच्या राजाचें न्हय आसलें तो काडता. आमचो राग, आमचो मोसोर, आमचें हगे, आमचें झगडें, आमची पिडाशिडां, आमची कांत बेजाराय, आमचें आकांत आकलास, आमचें बेंबिरान सक्कळ तो काडता. आनी तशी कृपा आमकां दिवन तो आमकां बरी करता, गूण करता. मागे आमी हेंच आमचें मागणें, हीच आमची आशा जावं. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी कंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी कंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय.
एक से काशा मोची ताका पोळिंगसाय जेजुरायाक मेळोंगसाय एक से काशा मोची ताका पोळिंगसाय जेजुरायाक मेळोंगसाय वय सांगया सुम्या जेजू म्हाका तुका मेळोंगसाय पळोवंगसाय म्हाका एक नवी रचना जावंक जाय त्या भगवंत बरी मगदलेना बरी म्हाका म्हज्या पथकांत रावंक नाका म्हज्या कंदीन बेसारायन उरोवंक नाका म्हज्या कश्टा संकश्टान राचोंक नाका असे सगळे हांव तुका दिता जेजू म्हजें तें कितें आसा बरी मगदलेना हांव तुवें साथ देंवसार धांवडायलें त्या महापथकाची मुळां काडलीं आज म्हजें हांव सगळें तूं काड तुजी काकुळट दया म्हजेर तूं वत आज हांव कोणा खातीर मागता आमचें कुटुंबां आमच्या मोगाच्या मनशां आमचीं भुरगीं युवसना हरी एकल्यां खातीर मागया सगळो संवसार विविध राष्ट्र फुडारी सक्कड आमी भेटोवया आमची पवित्र सभा आमच्या मुखेल्यांक वडिलांक आत्मीक वडिलांक हरी एकल्यांक भेटोवया आनी मागया तो तुमी सगळें करता सगळें नवें करता बरी मगदलेना नवी रचना केल्लो हरी एकल्यानी सुमयाची कृपा घेवन नवी जावंक त्या कृपेक पुरतो सहकार दिवंक ताका वळखोंक ताचे समय आसोंक ताचें उतर आयकोंक ताच्या मोगांत रावोंक बरी नवी जावंक आमी मागया ताच्या घरांत सुमी आमकां संतोश दितलो मोग दितलो एकवट दितलो आनंद दितलो लेट्स प्रे आमी मागया सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद सर्वेस पोराचे घरी सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक से काशा मोजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय एक से काशा मोजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जेजुरायाक मेळोंक जाय जेजुरायाक स्तुती करया आमी हालेलुया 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 समय आमकां नवी रचना कर बरी मगदलेनाक तुवें कशी नवी रचना केली शेसा पुस्तक कृपा दिली आसस कृपेन आमकां बरसर बांदपास बंदडेंतले निवार वायटांतले निवार पातकांतले निवार पिडेशडेंतली गंते बेसरांतले निवार In the name of Jesus, I come against all patterns, all sickness, all evil, and bind them, send them bound to your feet, Jesus, right now. आमकां आमचे घरां आमचे जागे आमच्या मोगाच्या मनशांक जी कोणा सकश्टांत संकश्टांत वायटांत रिणांत आसात फुडाराची कंत विशेषरान कस्तो दगदवणेंत आसा तांची तुमी दया कर आशिर्वादीत कर तुझे रास तुजी खुशी योजना आमच्या थंय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या जाग्यांनी आमच्या घरांनी सगळ्या संवसारान आनी आमच्या पवित्र सभेंत आमच्या संस्थांनी जंय जंय सुमया तुज्या कृपेची गरज आसा थंयसर स्थापन जावं तुका महिमा जावं सुमया वी प्रे दिस प्रेयर मागण्या करता तुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन
आमी हांगासर आयिल्लीं त्या समाज प्रत्येक तरान बेटोवन दिता हांव जल्मा दिवसाचें रान करचें. हेलेन लीना कस्तेलिनो बेंदूर, मिशेल कुटिनो वामंजूर, 9th birthday Keith D'Souza Mumbai, Elisha Fernandez Bachpe, Melroy Gurpur Kaikamba, 56th birthday Shailesh Alvin, Nilesh Melvin, birthday Melanie Mendonça, Tampa, USA. तशेंच सियोना क्रिसेल डिसोजा. अर्गांची तेसवा लीना नोरोना वसाय वेस्ट, मेडिकल रिपोर्ट बरो आयिल्ले खातीर. आयरीन पिंटो आंचलोर, रोनाल्ड सल्डाना ताच्या पुताक ऑस्ट्रेलिया तो पावुल्ल्या खातीर आनी ताच्या सर्गर्सां खातीर. अनिता फर्नांडीस USA in honor of Holy Trinity and Mother Mary. एल्ड्रीन आनी जानेट सिक्वेरा बरें काम लाभलेल्या खातीर ह्या तेसावांसुय आमच्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसावा विद्या परंबील संतेकट्टे ICUंत आसा कॉमान, तिचे खातीर मागे हांव बरी भलायकी खातीर. क्रिस्टन दांतेस दुबाय, ऑल्विन डिसोजा बरी भलायकी, सुडका बेसावां सर तांच्या तेसावां खातीर. एलिटा आनी आलेन भुरग्याच्या दिना खातीर मुंबय टावन. अक्षता आनी अक्षिता अल्मेडा संतेकट्टे बऱ्या भलायके खातीर. आमच्यो गरजो सुमयाक आमी बेटोवन दिवया. देवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. विन्सेंट मार्ता, नॉयल मोंतेरो पुलगतल्या आत्म्या खातीर. मारियो डिसोजा इस्रायल, डिसोजा कुटुंबान सल्ल्या खातीर मारियो डिसोजा इस्रायल गोवा. कार्मेलिना डिसोजा गोवा. डेविड बेंजामिन डिसोजा गोवा. फिलोमेना नाझरेत बांदूर. जयेश कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर. 12th anniversary Anthony Rebello, Devadin Gracie Pinto, Felicia and Richard D'Souza Canada, Nicholas आणि Margarita Fernandez, Devadin Melvin Fernandez, Sir कुटुंबाच्या संद्यां खातीर मोगाच्या खातीर. Dominic, Devadin Sheila, Devadin Mr. Vincent आणि Carmen D'Souza, Devadin Sharon D'Souza Wakola Mumbai. 20th death anniversary Xavier D'Souza, Cassia Mangalore. तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. ह्या तेसावांसुय आमची मागणी बेटोवन सुमेच्या बेसांव आमी इजोवन घेवया. ट्रेड सेंटराक आमी मागया आनी तांकां बरी भलायकी त्या मिडियाक ते सॉंग डेविडाचे किर्तनांत आमी भितर एकताना सांगचे आसता. थांबोरीन ट्रायम्पेंटांत हांकां एंटर रिजॉयस एंड कम इन त्या रितीचे ते म्युजीक आयकतना संतोष म्हजो धरतो जाता. आनी हांगासर आतां हांव 2 वर्सां दोन येताना ही उतरां वयलीं तुमी पळया. सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उसवाडाची साक्षी सकड म्हणा एक पडे. सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उसवाडाची साक्षी जावया. जायते हांवें बरोवन दिल्लें पूण स्टेजीर येवन आज पयल्या फावटी साक्षी दिवची म्हज्या जिवनांत येवन रावचे. हांव 5 वर्सां आदी विधव जाल्या. 2 वर्सां हांव मस्त डिप्रेसड गेली पूण म्हाका कावन्सिलींग मेळून मागण्याचें म्हाका बॉल दिल्ल्या वरवीं बरवस हांवें सांडून आतां हें वर्स बरवसाचें निराशी करिना म्हणलें उतर हांवें धरन घट्ट धन आनी ह्या 5 वर्सांतल्यान जिवन आसा. जेजू सांगता बापा सांगता आमकां कुवेट कॅरिस्मेटिक गेली अब्बा फादर म्हणजे इल्ले कोंकणी आनी इंग्लीश मिक्स आसा. अब्बा फादर सो गॉड इज वीथ मी, अब्बा फादर इज वीथ मी. हांव घरांतल्यान भायर सरतना होल्ड माय हँड हें बरयल्लें आसा. इसाया 41:10 वर्स. केन्नाय तुमी भियेनाकात तेंच उतर हांवें चिंतलां. भियेनाका हांव तुजे सवे आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. हें सत जावन आसा. इंडियाक येतेत म्हजी सर्जरी बऱ्या रितीर जाली देवाचेर बरोवसान. भुरगीं म्हजी तायगां पयस आसल्यारी म्हाका बापान आंजांक धाडिल्ल्या बरी फ्रेंड्सांक धाडलां
हेल्प केला बऱ्या डॉक्टरांक फावो करून म्हणजे सर्जरी बरें जाल्यात आनी म्हजे पयण परत तसल्या चेड्याच्या काजार हांव सांगून हांवें सांगलें काजार जातात पाटी येतात हांव साक्ष दिता दिवना एक 5 मिनटां सांगता हांव ते घडीत की हांगातावन बॉम्बे तावन टर्की तावन स्पेनाक वचून बापूय ना जाल्यार बऱ्या रितीर तेजें काजर सर्ग उक्तो जावन जडिल्लें बरें आशिर्वादांनी बऱ्या रितीर जालें ताका भुरग्याचें देणें येयल्लें फावो करूंक कश्ट आसात म्हणटा हांगा येवन हांवें मागण्यान मागलें ताची 2 वर्सां बरोबर 8 तारखेर जाताना सोबीत आमच्या कुटुंबां मिरिजा गेल्याक बाय फावो केलें हे मागणें आयकल्ल्याक मागणें तुमी मागलां हे मागणें आयकून म्हाका बरी नात फावो केल्ल्याक अर्गां दिता हांव काळजांता अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया होसाना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वलाक वचूंक म्हाका परत्यान विजा फावो केला आशिर्वाद दिवन परत्यान फाटी येवन हांव साक्ष दिता मलकेंत विजा मेळचे कश्ट आसले आनी 2 म्हयने आदी हांव आबुधाबी आसतना म्हाका एक कालें जालें म्हण गुर्तुना म्हजो 5 वरां हात कांयच बॉल नातलो हांवें काली म्हजो बायबल म्हज्या हातांत आसता हांवें म्हळें तूं म्हज्या काळजांत आसा यू आर द ड्वेलिंग इन माय हार्ट होली स्पिरीट आय होल्ड दीस बायबल यू हील मी 121 साम्स घाबर नाका भिये नाका हांव इज्रायेलीचो राखणो तो घट्ट धरलो आनी म्हळें कोणीय नात घरा एक सुरीं चेडूं म्हजें कामाक गेलें जावं म्हजो कामाक गेल्लो दैरान आत ब्रश धरता सकयल पडटा पेन धरता सकयल पडटा फ्लॅश करून जाल्यार कांय ना भियोव ना कित्याक देव म्हज्या काळजांत आसा वयरतावन पळयता घट्ट धरलें साम्स 91 साम्स 23 साम्स 20 सांगत रावली तुका आतां बॉल ना न्ही पवित्र म्हाका बॉल दी तुका दुकानां गे दुकानां म्हाका बॉल दी देवाचेर रिस्पात येवन 4 वरां मागतना बॉल घेवंक सुरू जालें एक आतां जिजस आय लव यू एकच पेन धरता पडटलें जिजस आय लव यू म्हणून सगळी पेज म्हाका बरोवंक जाली 4 वरां उपरांत बॉल मेळ्ळें तरी म्हाका कालें जालां म्हूण गुर्तूनातलें मागीर 2 दिसांनी बऱ्या रितीर पाद्रापा कडेन मागयलें हांवें मागणें आयकलें म्हज्या पयण बऱ्या रितीर जावन इंडिया पावली बऱ्या डॉक्टरांक फावो केलें पूण म्हाका कितें जालां म्हूण गुर्तुना म्हजो डॉक्टर येवनातलो दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन गेली मागीर कळ्ळें की डीप इन माय ब्रेन देर इज अ ब्लड क्लॉट आय एम नॉट वरीड मागण्याचो फळ म्हाका मेळटलो आनी एक दीस येवन साक्ष दिता म्हजें ब्लड क्लॉट डिसअपियर जातलें कांयच भायर म्हाका म्हजी कूड कांय वायट जावं ना सगळे सेन्सरी पार्ट्स बरे वर्क जातात देवान म्हाका राखला त्या स्टॉकात हांव सो म्हजी कामां बऱ्या रितीर हांव करतली तुमच्या मागण्याची म्हाका गरज आसा हांव देवाक ह्या दोनी हात दुखेचे आसले उखलना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां जेसू होगळाप जेसू जय जय जेसू आनी तुमी बरें जावं सर्वांक ही उतरां साक्ष जावं मुखार सरा जायते वेरी गुड बरी उलयली तूं वेरी गुड मगाच्यान ताळये वाटून देवाक अर्गां आनी होगळाप दिया म्हजें नांव लिओना कुटीना हांव फेरार फिरगजीची म्हजी साक्स कितें म्हण सांगल्यार हांव निट्टे फार्मडी देळकट्टे हांगासर फार्मडी शिकोवन आसा लास्ट एप्रील मेयांत म्हाका फायनल एग्जाम आसली त्या एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स मेळच्या खातीर हांगासर येवन मागल्लें सो त्या दीस सॅटर्डे आमी हांगा येवन मागणें करून आमी दनपारां जेवणाक म्हूण सकयल वेताना आमचे रिजल्ट आयले म्हूण आमकां कळ्ळें ओपन करतना पोर्टल म्हाका मस्त बरे मार्क्स देवान हांवें मागल्याचे की 3rd मार्क्स म्हाका देवान फावो केल्यात इतलें व्हडलें अजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय जेसू तशेंच म्हज्या जिवितांत ल्हान व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक हांव सदांच अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव सेलेस्तीन हिरवां जावन हांव धन्य देव म्हाका नवो जीव दिला देवाक हांव अर्गां दितां काल न्ही ब्रेस्तारा दीस हांव कारकोण वचून येवन म्हज्या कुंगणाक सोडता म्हणून येताना हांव पाटी पडटना अशें निसरवन पडले जाल्यार म्हाका पाटी कशें घट्ट मार जालो म्हाका उस्वास काडूंक येवना उस्वास कान घेवंक येवना हांवें जाल्यार जेजू म्हाका बचाव कर सोम्या म्हाका बचाव कर जेजू म्हाका बचाव कर सोम्याक म्हाका बचाव कर इतल्यान हांवें मागलें देव आमचो आसरो आनी बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार हें किर्तन 46 हें हांवें रिपीट केलें म्हाका समाज हांव नॉर्मल जाली देवाक हांव अर्गां धन्य देवाक हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया होसाना
गीत नंबर A16 A16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारां कर गांधिता बलिदा भेटोच्या फुडें सरता सोम्या घाल तुझे बेसा पातकी सोम्या आमी आयल्या तुझे सरशी काकुतांनी बक्षाणे लाभ कुरपाम कांदी सरदेण्या संगी तुझे परी जिये शिक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भाग्यवंत मरी मगदलेन तिची परब आचरण करता. जेजू आमकां तिची बरी नवी रचना करता म्हणलो संदेश सुमी आमकां दिता. तर ह्या घडये आमचे दोळे आमी धांपया. आज भगवंत मरी मगदलेन आमकां सुमयाची कृपा आमचे खातीर आनी ज्या कोणा खातीर आमकां मागोवंक आसा आमी मागया. आमची पातकां वळखून ह्या बलिदानान फवते परी आमी वांटो घेवंक आमकां आमी तयार करया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तनात सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसोत भगवंत सदांच सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारे सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला. आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलो सु पवित्र एकलो सु ईश्वर एकलो सु परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा आपल्या आशिसांक पास्कच्या संतोषाची बरी खबर दिवंक
तुझ्या एकल्या आस्पतान सगळ्या आदी मरी मगदलेनाक वेंचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हण परगटोवंक तिचे विनवणेन आमकांय कृपा दी. आनी तुज्या महिमेच्या राजांत ताका पळोवन आमी दादोशी जायशीं कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. सा पावलोन कोरीत घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यान समेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सकळा मेल्यान म्हूण जालें. जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्ही. बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवान जालो तशे खातीर जियोवच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडां रक्ता मासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टीन मोल बांदिल्लें आसा, तरी आतां आमी तशें करिना. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणयता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो ताणयता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. देवा तुमचो म्हजो देव, तुज्या दर्शनाक हांव आत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताणयता. उदक नातलेले सुके धरणी बरी म्हजी कूड तुका ताणयता. तुका म्हजो आत्मो ताणयता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारतां. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेतां. तुज्या मोगाचो अनुभव जिवा प्राश्रेश्ठ म्हजें ओंठ तुजी महिमा वर्णितात. तुका म्हजो आत्मो ताणयता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळे म्हजे जिणयेन हांव तुका वाखणतलो. तुजें नांव काडून हात जोडटलो. परवणेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. संतोशाच्या ताळ्यान म्हजें ओंठ तुका वंदितलें. तुका म्हजो आत्मो ताणयता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. कित्याक तूं म्हजो सदांचो कुमोकदार. तुज्या पकाट्याचे सवळे काल हांव संतोसतां. म्हजो आत्मो तुका तेंकून रावता. तुजो उजो हात म्हाका सांबाळून धरता. तुका म्हजो आत्मो ताणयता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. Alleluia, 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 Alleluia. सांग तूं आमकां मरये वाटेर तुवें कितें देखलें. देखलो हांवें फोण तो उगतो. देखलो वैभव पुनर्जिवन जाल्ल्याचो. Alleluia, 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 Alleluia. शुभवर्तमान फोत प्रगच्छाक म्हजे खालीस म्हजे पोंत निर्मळ कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवाव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. आयतारा फांत्या परार उजवाडच्या आदी मगदलाची मोरी फोंडासरशी आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा फाटी लोटयल्ली तिने पळयली. हेणे मोरी फोंडा भायर रावून रडताली. रडत तिने बागोवन फोंडा भितर तिळन पळयतना धवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेल्या सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया लागीं बसोवन आसलेले तिने देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? तिने जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी काडून व्हेला. ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतलें म्हणून ती फाटीं घुंवतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो, पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हणून लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्या जेजू तिका मरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवोन म्हणाली, रब्बोनी
जुदेवाच्या भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हूण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धन रावा नाका, हांव येदोळ बापा सरशी सोडून वचूंक ना, पूण तूं तुज्या बाबा सरशी वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग. मगदलेच्या मोरयेन वचून आपणे सोम्याक देखला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बोगसूं पातकां आमची वाडोवपा वर्तामचो. जेजू क्रिस्त दय मुझे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी आज आचरण करचें फेस्त मोरी मगदलेनाचें. बरो विशय आमकां आज आयच्या वाचपांनी मेळटा. मोरी मगदलेना तें आमी पळयता. जेजू तुजे तावन 7 देंवसार धांवडायता, पूण ती कितें करता? जेजूक पुरतो सहकार दिता. जेजूचो संपूर्ण तरान मोग करता. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरला. लव ऑफ गॉड अर्जस अस ऑन. आनी संपूर्ण म्हळ्यार तिचें जिवीत पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जेजू सवेंस ती रावता, ताचे पांय सयत मागता, उतर आयकता आनी उपरांत कुर्सा म्हळी ती आसा हर एका घडये आनी वेळा. आनी उपरांत जिवन जाल्या उपरांत जेजून आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्लें बरी, जेजून तिका आपल्या पुनर्जिवनपणाक पयली साक्षी केली. तिका अपोस्तोल आनी वचोन अपोस्तोलांक कोबार दिवंक म्हणजे अपोस्तोलांची अपोस्तोल केली. देखून मोगाळ बाबा आनी बेनी, आज आमी मागया, आमी ह्या संवसारांतच मरी मगदलेना बरी जेजूचो खरेपणी मोग करूंक, ताचे सवय आसूंक, ताचे एकवटान आनी उपरांत ससनाच्या ससनात त्या सुमयाक आमी भोगूंक. ही कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमेन. गीत नंबर C34, C34. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटो, हाडून आयल्या काणिको, घे बापा मोगन त्यो. भक्तीपणान आमी येता, वायन उंडो भेटून दिता, सर्वोस आमचे समर्पिता, आशीर्वादीत कर म्हूण मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुवेच्या दाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा भगवान मरी मगदलेनाच्या उडासाक हो पवित्र यज्ञ आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणें कलतेपणी भेटयलेली ती मोगाची सेवा ताका मानली, तशेंच आमचो यज्ञ तुका मानू. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. तीन सर्वस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें, त्या भक्तां बसो तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटा. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबार असो सर्वेस पोतू,
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा हो सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय हो सर्गी तुका जय जय हो सर्गी तुका जय जय बापा करोसून पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून दनी पवित्र कर मागता हांव ती आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bawarta so good purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसां आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर लियाव सौदव आमच्या भगिवन बापा पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगिवंत जुजे तिसो निस्कळंक पती भगिवंत धर्मदूत भगिवंत मोरी मागदलेन भगिवंत आनल जॉन्सन जुजे फेर्नांडा मिल्सन एसबिलीचे सर मार्तीर आनी सर काळें तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन मरी मगदलेना बरी सुमी आमकां नवी रचना करता ताची कृपा मागोवन जेजून केल्ले मागणे आतां आमी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयगुणया जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय कित्याक सुवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या
सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणो पळया देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयात म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच भलायकी मेळटली. गीत नंबर D36 D36. काळीज मुझे लालेता तुका मुझ्या मोगाळ देवा नाभिषेक तुझे बागार माका मुझ्या कर्या जीवा मुझ्या कर्या जीवा. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुमयाच्या मोगान पेटय. भगवान मरी मगदलेन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत थीर रावली तशेंच आमी मोरा पर्यंत ताका मोगान विश्वासी रावंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडका. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव वाचता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव वाचता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.